प्रेस कॉन्फरन्स आम्ही घेतात. आमच्याकडे आज एक नवीन कॅन्डिडेट उत्तम प्रभाकर पार्सेकर यांनी इच्छा व्यक्त केली की पेडणेकरांच्या उदरगतीक लागून त्याच्याचबरोबर त्यांची जी सेवा करपाक जाय ती कमी खंय तरी पडल्या आसतली ती फुडें व्हरप हें ध्येय धरून त्यांनी इलेक्शनाक जावपाचें त्यांनी ध्येय दाखयलां. त्यांच्या बद्दल स्वताची तर त्यांची इंट्रोडक्शन म्हणजे तिची ओळख करपाचें ते रिटायर्ड प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर PW. त्यांच्या हाताखाली शेकड्यांनी इंजिनियरांनी काम केलें. खूबशे सरकारातर्फे खूबशे त्यांचे कडेन डेव्हलपमेंट बी जाले. त्याच्यात नंतर तांकां स्वता बद्दल एक कळकळ हा लोकां खातीर की आपूण हे गरिबांतले गरीब लोक जांकां खरीच कितें तरी कामाची गरज आसा तेंच्या खातीर तरी करचें, तरी कितें तरी तेंच्या खातीर करचें ही तेची इच्छा. त्यामुळे तो आतां इलेक्शनाक रावन पेडणेकरांची सेवा करपाची आनी पूर्ण पेडणे तालुक्याची उदरगत करपाची ही तेची मानस आसा. तशेंच हे सुरू करच्या पयलीं तांच्यांनी अशें ठरयलां की आमी एक ट्रस्ट सुरू करतले. ट्रस्ट तर्फे हे सगळे उदरगतीचे कामां जातले आनी तेच्या नंतर तेंच्यांनी बाकीचे जे कितें प्रोग्राम करपाचे, स्पोर्ट्स, भुरग्यांक कितें तरी युनिफॉर्म, बाकीचे जे कितें करपाचें आहा तें समाज कल्याणा खातीर आसतलें हे तेंची करपाची फुडें इच्छा तेंची तयार इच्छा दवरलेली आसा. आतां आमच्या समोर हा गोपाळ पार्सेकर हे ट्रस्टाचे मेंबर आसतले. ट्रस्टाचे चेअरमॅन उत्तम प्रभाकर पार्सेकर आसतले. ट्रस्टाचे ट्रेजरर खजिनदार गुरुदास पाताडे आसतले. त्या ट्रस्टाचे सेक्रेटरी राजन पार्सेकर आसतले. अशी आमची ही एक कमिटी करून आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हे पेडण्याची उदरगत करपाची हे तेंची मानस आसा. प्रणाम करून हांव उत्तम पार्सेकर तुमचे जे प्रिंट आनी प्रेस मिडियाचे जितके सामाजी आमचे मुखार आसा आज तुका मुली दवरपाची. म्हाका दिसलें की पेडण्या उदरगतीची एक संद आमचे कडेन येयल्ली आसा ती करपाची आनी त्या खातीर आमी पेडणे सेवा हो एक ट्रस्ट एस्टाब्लीश केला आनी त्याच्या तर्फे आमी वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसा ते राबयतले. आतां त्या कार्यक्रमाक एड्युकेशन आसूंक शकता, कल्चरल हे आसूंक शकता, स्पोर्ट्स आसूंक शकता, हेल्थ आसूंक शकता. तशेंच बाकीच्या लोकांक जो हात दिवपाचो पडटा उदरगती कडेन व्हरपाक ते करपाची आमची इच्छा आसा. आतां हे करतना आमकां दिसता की ग्रावंडार कितल्योश्योच डिफिकल्टी आमचे पेडणेवासी फेस करता. सो तांकां तो हात दिवन तांकां मुखार व्हरपाचें आमचें एक संकल्पना आसा ती मुखार व्हरपाची आनी ती पेडणेकरांनी ताचो पुरेपूर ताचो यूज करून घेवन फुडें ती व्हरपाची गरज आसा. आतां म्हाज्या बद्दल सांगपाचें जाल्यार हांव उत्तम पार्सेकर ताणें सन 1985 डिग्री घेतली सिव्हील इंजिनियरिंगाक आनी ती तेन्ना बॉम्बे युनिवर्सिटी अंडर आशिल्ली. तेन्ना 3 कॉलेजी बॉम्बे युनिवर्सिटी अंडर आशिल्ल्यो आनी त्या वेळार हांव गोल्ड मेडलिस्ट आशिल्लो. 2018-19 हांवें MTech केलें. तसोच हांवें PhD खातीर एक प्रबंध गोवा युनिवर्सिटीक सबमीट केल्लो आसा. ताचो फक्त एक डिफेन्स उरलेलो आसा. सो शिक्षण आनी विद्यार्थी रावप हें म्हाजें ध्येय उरलां सुरवाती पासून. हांवें जवळ जवळ 40 वर्सां गव्हर्मेंटान काम केलें एक जनसेवक म्हणून आनी ती जनतेची सेवा तशीच फुडें व्हरपाची संदी म्हाज्या हाती कडेन येयल्ली आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की ज्या रुटांचें नांव वयर आयलां ह्या पेडण्या म्हालाक जाल्यार म्हाजें पार्सेकर हें नांव लागलेलें आसा. तांच्या खातीर पेडण्या म्हाला खातीर कितें तरी करचें अशें म्हाका दिसता आनी जनसेवा करची आनी ह्या खातीर हांव आतां मुखार सरलेलो आसा. सेवा म्हणटा आनी पेडणेची उदरगत आनी मांद्रेची उदरगत हितून कितें हे आहा तेंचेशी आनी तुमचेशी काय लिंक आहा? मांद्रे उदरगत संस्था म्हणून एक आमदारजी दारोलकराची आहा. पेडणे उदरगत ही पेडण्या पुरती मर्यादीत आसतली. पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सी काय संबंध ताजो संबंध आतां कांय ना.
आतापर्यंत सेवा म्हणजे इतल्यापर्यंत तुम्ही सेवा केलेली, आताच तुमकां हांगा येवपाची कितें गरज पडली? म्हाका दिसता की सेवा करपाक टायम हो लागना. म्हणजे त्या ह्याच योग्य वेळेर भितर सराव, योग्य वेळेर भायर सराव अशें नासता. जो हांव पयलीं सांगल्या त्या प्रमाणे हांव एक जनसेवक म्हणून 40 वर्सां हें काम केल्लें आसा आनी तेच सेवेक जे हांवें भुतकाळांत केलां तेंच हांव फुडल्या वर्तमानान आनी भविश्यकाळांत करूंक सोदतां. सो ती सेवा म्हाजी फुडें चालू उरतली. सर, तुमकां अशें दिसना इलेक्शन देगेन जवळ सामकें देगेक पावलेलें आसा आनी तुमी उशीर केल्लो आसा अशें म्हणून? म्हाका अशें दिसता की खंयचेंय काम करतना खंयच्याच जर तुवें जिद्दीन काम केलें जाल्यार तूं खुबश्यो गजाली करूंक शकता. म्हणजे तुम्ही याच्यातले विधानसभा बी लढोवपाचो कितें विचार आसा? तसो विचार सद्या म्हाका पेडणे वासे खातीर कितें तरी काम करपाचें आसा आनी तेज्या मुखार जर दिसलें लोकांक की हो आमकां फुडाराक व्हरूंक शकता जाल्यार अवश्य तेजेर विचार करूंक जाता. खंयच्या पार्टीच्या लेवलाचेर किंवा इंडिपेंडंट? पार्टी आतां हांवें कांय म्हणना, पण जनसेवा हो मुख्य हेतू आसा. आता तुम्ही पेडणे सेवा ह्या ट्रस्ट मार्फत वेगवेगळे उपक्रम राबयतले. प्राधान्यक्रम काय आसतलो तुमचो पेडणे खातीर मतदारसंघात? म्हाका दिसता पेडणे जे आसा तातूंत शैक्षणीक मळार तशेंच आरोग्याच्या मळार आनी पेडणे हे कल्चरली सांस्कृतिकाची खाण आसा आनी तांच्या खातीर नवीन भुरगे जे आसा तांच्या खातीर कितें तरी उपक्रम करपाचे. तशेंच आतां जेन्ना भुरगे एज्युकेशन घेवन जेन्ना ते 10वी-12वी पास जाता तांकां फुडें गायडन्स नासता ते कशे फुडें वयतले. सगळेच कितें इंजिनियर डॉक्टर जावंक शकना. सो तांकां स्वताच्या बळाचेर अशें प्रोफेशनल तांचें स्किलिंग करप हो एक तातूंतलो उपक्रम आसा. बोर्डाच्या 10वीच्या 12वीच्या परीक्षेंनी आमचे पेडण्यांतले भुरगे पेडण्यांतले गोंयांत आमचे पयले मेळयला, डिस्टिंक्शनाक येयला, ताचे परसय तांच्यांनी हें मेळयलां आनी निश्चित अशें तुमी कितें राबयता शकता? म्हाका दिसता की अशे जे भुरगे आसा, हांवूय ह्याच महालांतलो, जरी आमचे टेम्पररी रावप दुसऱ्या जाग्यार जालें, पण जे टॅलंट आसा शैक्षणीक मळाचेर ताका फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी तांकां योग्य तरेन गायड करपाची गरज आसा. आनी अशा भुरग्यां खातीर उपक्रम आमचो आसतलो की तांच्यांनी फ्युचराक कितें करचें तांच्या टॅलंटानुसार. सर, आता सर विषय एक आहा जाणा, मोपा विमानतळ जाला, आयुष हॉस्पिटल झालं, लोकांच्या भरपूर जमनी गेल्या, तांकां मोबदलो अजून काय मेळोंक ना, कसले सरकारी नोकऱ्यो थंय ना, तेचे खातीर तुमचे भविश्यान कितें आसूंक शकता? आमच्या ह्या पेडणे सेवा तर्फे आमी एक हेल्प ट्रस्ट म्हणजे मदत केंद्र हांगा उबारूंक सोदता. ताजे जे पेडणेवासींक दिसता की तांचे PS म्हणजे तांची सर्टिफिकेट्स, कास्ट सर्टिफिकेट आसत, रेजिडेंस सर्टिफिकेट आसत, लँडाचे कितें इश्यू आसत, त्या शिवाय कितें डेव्हलपमेंटाचे इश्यू आसत, तांकां एड्रेस करून ताजो सुटावो करपाचो प्रयत्न हो सेवा पेडणे सेवा करतले. सर, आतापर्यंत अनेक आमदार आयलेत, मंत्री जाले, उपमुख्यमंत्री जाले, तेंच्यांनी आपापल्या परीन विकास ह्यो केल्लो आसा. सो तुमी सुद्दां एज अ ऑफिसर ऑफिसर म्हणून काम ह्या महालांत म्हणजे संपूर्ण गोव्यान केलें, पूण ह्या महालांत सुद्दां वेगवेगळे रस्ते, नॅशनल हायवे हे तुमच्या अंडर जाल्लेले आसा. तुमी पेडण्या खातीर एक वेगळे त्या डेव्हलपमेंटाच्या व्यतिरिक्त अशें कितें तुमच्या विजन आसा? पेडण्या बद्दल सांगूंक गेलें जाल्यार खुबशे डेव्हलपमेंट हांगा करूंक जाता. पेडण्याक पोटेन्शियल आसा, पण जशें जशें आमी फुडें वयता ताजेर आमी योजना राबयतले की फ्युचराक आमचें कितें करूंक जाता. कारण हांगा एक इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा सारको आसा. सो सभोवती जो आमचे लोक आसा, पेडणेवासी जे आसा, त्यांच्या खातीर कितें पोटेन्शियल आमी तयार करूंक शकता तांच्या सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर किंवा तांच्या आर्थीक मदती खातीर, हाजेर आमी फुडाराक कितें जाल्यार कितें करतले. पेडणेवासी जे आमचे पेडणेकार भाव भयणां आसा तांच्यांनी पेडणेची उदरगत भुतकाळांत कशी जाली हें पळयल्लें आसा. वर्तमानांत ती कशी जाता हें तांकां दिसता
आनी ताज्या फुडें जर भविश्या कडेन आमी पळयतले जाल्यार आमची जी पेडणे सेवा जी आसा उदरगतीची जी वाटचाल आसा ताजो पेडणेवासियांनी लाभ घेवचो आनी तांकां जो हातभार लागतलो आमच्या तर्फे ते घेवन उदरगतीची वाटचाल करची अशें म्हाका दिसता. आता तुमकां इनडायरेक्टली म्हणचे आहा कितें फाटल्या भुतकाळांत म्हणटा तुमी उदरगत कांयच जावंक ना पेडणेंत अशें म्हणपाचें आहा तुमकां. अशें म्हाका म्हणपाचें ना. लोकांक खबर आसा की फाटीं कितें जालां आतां कितें जाता सो फ्युचर जेन्ना आमी चिंतता तेन्ना आमी सदांच चिंतूंक जाय की फुडलो येवपाचो काळ हो बरो आसूंक जाय आनी तें करता आसतना आमी तांकां हातभार लावंक जाय हो आमचो ध्येय आसा. तुमकां कॉन्टॅक्ट जर करतलो जाल्यार तुमकां कसो कॉन्टॅक्ट करचो? तुमचे रेसिडेन्शियल ऑफीस खंय आसतलें अशें कितें आसा? आतां जरी हांव फोंड्या रावतां जाल्यार पयलीं म्हणजे हांवें ऑफीस पेडण्यान चालू करपाचें केन्ना दुसरो आसा केन्ना आसा ह्या फुडल्या 8 दिसांत तें जातलें. तशेंच स्वताचो जो रेजिडन्स म्हाका फूल टायम हांगा काम करपाचें आसा पेडण्या मशिदीच्या वाठारांत खंय तरी हांव स्थायीक जावंक सोदतां. ओके.